20 वर्सां तुमी म्हाका झेलतात आनी सगळें हांवें बरें केलें तशें म्हणना, थोड्यो कांय वायट गोश्टी जाल्या आसतल्यो त्यो तुमी सदांच आमी सरा बरोबर रावया. जो सत्कार मूर्ती आसा तेंची हांव वळख करून दिता. श्री रंजन माधव नायक सर, born and brought up in Savardem, settled in Margao since last 21 years in the Akem ward. Joined Sri Sharda English High School Savardem in the year 1982 as an art and language teacher. His educational qualifications completed MA in Kolhapur, B.Ed in Margao and D.Ed in Mumbai, Maharashtra. Later became the headmaster of high school. Retired in April 2019. Joined Gujarati Samaj Educational Trust Special School Akem Margao as full-time manager. Still working full-time in educational field since 1982. This is the 45th academic year starting from today. Moten tayo जाव. His hobbies includes journalism, social work, writing on website, edited poetry book ताणी बरयल्यार, wrote on freedom fighters. Presently contributing in writing articles in the Sunday supplement of the newspaper. Please put your hands together. Presenting before you Ranjan Naik sir. I request Chief Guest sir to do the honors of felicitating. जाता हूँ सिर्फ यही कहना चाहता हूँ कि माननीय प्रधानमंत्री जी की विधि है कि देश का हर युवा माई भारत युवा पोर्टल पे वोट माननीय प्रधानमंत्री जी के, और जैसे मेरे साथी ने बताया कि हिंदुस्तान में पहले नेहरू का कैमरा था, अभी माननीय प्रधानमंत्री जी ने 31 अक्टूबर 2023 को नेहरू का कैमरा की जगह उसको माई भारत का जो मेन जो टारगेट है देश का हर युवा, आज की डेट में अगर उसमें हम देखते हैं 2.5 करोड़ के आसपास युवा जो है पैनल ऑन बोर्ड है, उसको देश का हर युवा जो है उसको ऑन बोर्ड हुआ है, जिससे भारत सरकार की या राज्य सरकार जो भी प्रोग्राम्स हैं, स्कीम्स हैं, जो बच्चों के लिए बनाई गई है, जो सामान के सकते हैं, उनको एक क्लिक पर सारी सूचनाएं हैं। और जैसे मेरे साथी ने बताया, अभी माननीय मुख्यमंत्री हमारा जो एक लक्ष्य है कि इस पूरे जो जैसे ये प्रोग्राम आज का प्लांटेशन है, माननीय मुख्यमंत्री जी की अपील है वो 3 महीने पूरा प्लांटेशन ड्राइव उनका चल रहा है, 3 महीने। तो जो इस शहर की, इस पूरे शहर की जो खूबसूरती है वो युवाओं से बनी, वो और कई हज़ार युवाओं तक ऐसे बनी रहे, उसमें सभी युवाओं का योगदान बहुत है। हम सबका उन बच्चों को आशीर्वाद और हमारा ऐसा योगदान हो जिससे वो बच्चे भी एक एक पौधा प्रतिदिन जहाँ भी उनको जगह मिलती है प्रतिदिन एक पौधा लगाने का डिसीजन लें और उस पौधे की देखभाल भी खुद से करें। हम लोग गार्जियन हैं, हम सीनियर्स हैं, तो हमें सिर्फ उन बच्चों को गाइड करना है कि पौधे की देखभाल कैसे करनी है। सिर्फ जाते समय एक वक्त उसमें पानी डालना है, पौधे को सीधा खड़ा करना है, एक छोटी सी लकड़ी लगानी है और उसको पौधे को सीधा चलाना है। वो एक वृक्ष जो आगे चल के जीवन में कितनी ऑक्सीजन देगा, कितने एटमोस्फेयर को और कितना ब्यूटीफुल बनाएगा, वो जीवन में उस बच्चे को बहुत खुशी होगी और हम सबको भी खुशी होगी। एक खास करून तिन्ही स्कुलाच्या स्टुडंटांक आनी तांच्या टिचर्सांचें देव बरें करूं म्हणटा, कारण आज स्कूल आजच स्टार्ट जालां आनी गुजराती समाज स्कूल, विद्यानगर स्कूल आनी सेंट जोसेफ स्कूल ह्या स्कुलाचे भुरगीं सर ताणें पयल्या दिसा भुरगीं हांगा धाडल्यात। तो खास ताका लागून सगळ्यांचे वतीन हांव सगळ्या टिचर्सांचे आनी स्टुडंटांचें देव बरें करूं म्हणटा। तुमी सगळे लोक हांगा तुमचें देव बरें करूं। काल वर्ल्ड एनवायरमेंट डे आमी अख्ख्या सरान ऑर्गनायज करून म्हणजे म्हाका दिसता कितले 5000 झाडां लावपाची विंगड आमी ताका लागून काल करपाक पावना। हाजे बदला हांवें साईशाक म्हणल्यार आयज दवरया आनी आयज आमी ह्या सिनियर सिटीजन पार्का भितर हे सुंदर अशें गार्डन तुमकां पळोवपाक मेळटा।
सो तातूंत आमी आयज बारीकसो प्रोग्राम दवरला. सगळीं झाडां म्हणजे 21 काय 22 तरेची झाडां आसा आनी सगळीं फ्रूट बॅरिंग झाडां आसा. ही सगळीं स्टुडंटांक दिवपाची. तुमकां कोणाकय भरपूर झाडां आसात, तुमकां कोणाकय जाल्यार तुमी जाय ती झाडां व्हरची अशी विनंती करता. आनीक सगळ्या कडेन सरा कडेन खास करून एक मागता सर, एक म्हज्या वॉर्डान 3 गार्डन जाल्या. सिनियर सिटीजन पार्क, प्रिती हॉटेला सकयल पार्क गुडिया वता ते, आनी गुडिया वता तिसरी पार्क आसा. तिनूय पार्कां अत्यंत म्हत्वाची बरी जाल्यात. फक्त कित्याक ह्या पार्का कडेन मातशें आमची इल्ली मुखाल्ली सेक्युरिटी बायलांक सगळी सांबाळ येता. सेक्युरिटीचो इल्लो प्रॉब्लम जाता. आमी सगळें पार्किंग सरान आसा ऑलरेडी कलेक्टराक इन्स्ट्रक्शन दिल्ले कडेन आसा. हांव चड कांय उलयना. जसो मोग तुमी गेल्ली वर्सां इतले वर्सां म्हजे कडेन दवरला तो मोग कायमचो उरनी. आनीक सदांच आमी सरा बरोबर रावया. तुमी पळयलां आसतलें आमचे सर दिगंबर कामत, आमी खंयचेय कार्यक्रम ताका हांव घेना जाल्यार जायनासतना कार्यक्रम करना. कारण म्हज्या प्रत्येक कार्यक्रमांत तांचो सहभाग आसो हें म्हजें सगळें मनांतलें सदांच आसता. ताका लागून हांव मुद्दमूच मातसो तांचे आनीक खंय मिटींग आशिल्ली जाल्यार मातसो वेळ जालो, भुरग्यां ताका 10-15 मिनटां लेट जालो, ताका कांय हरकत ना. सगळ्यां कडेन मागता तुमी असो सहकार दवरचो. आनीक आज जे कोण हांगसरल्यान झाड घेवन वता हें मुद्दम तुमी एक झाड रोयात आनी रोवन ताका डेली उदक घालून सारें बिरें जाय जाल्यार आमचे कडेन भरपूर आसा. हांवें हाडून दवरले कडेन झाड बी जाल्यार घ्या, पूण झाड तें रोवन व्हडलें करात. कारण हांवें म्हज्या सोसायटीक झाड रोयिल्लें, त्या झाडाचे आंब्याचे झाड रोयले. आंबे जावन म्हणून ताका शाप्पान कितें आंबे जाले. प्रत्येक फ्लॅटाचे ओनराक काजार काडून व्हेली. पूण एक झाड रोयिल्लें, पूण सोसायटीक म्हज्या जवळ जवळ 85 फ्लॅट्स आसतात ते सोडून. पूण ह्या EFG सोडून ताणें सगळ्यांनी तुमच्या तरी व्हेले. कोणें खंय 3 आंब्याचें लोणचें केलें. हांव कित्याक सांगता, आतां हांवें गेल्ले 2 म्हयने हांवें सुरवात केला. तुमी येवन पळोवपाक शकता सोसायटीन. हांवें 2 केळी रोयल्या, सांग्या वयल्यान स्पेशल हाडिल्ल्यो. एक लिंबू रोयल्या, लिंबूचे कण येवपाक लागले. आतां हांव भेंडे आनी तांबडी भाजी घालता. हांवें ऑलरेडी जागो बी करून माती बिती घालून दवरल्या. भेंडे जातकीर चड लागत जाल्यार सगळ्यांक सांगता. सो सगळ्यांक हांव रिक्वेस्ट करता, झाडां लायात आनी फ्रूट बॅरिंग ग्रीनरी सगळ्यांक झाडां लायात. हांव अशी आदरणीय प्रधानमंत्री आनी गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री तशेंच काल सरान ह्या दवरल्या. पूण तुमी खरें म्हळ्यार काल काही लोक आमचे फंक्शनाक आसपाचे. जो एफर्ट सरान हायवेचेर सुरवात केलो सिकेटी साकून. पयलीं आमी संसडा आसले न्ही, सिकेटी साकून तर आमी नुव्या पर्यंत जी झाडां येणारे 2 वर्सांत तुमी पळयात झाडांचो परिणाम कितें तुमकां कसो दिसतलो म्हणटा ती हायवे. तुमी सगळे आयले म्हणून खास पत्रकारी आनी म्हजे रंजन सराक हांव बारीकसो एक भोवमान केल्ले कडेन आसा. आनी सदांच आमचे बरोबर रावन आमकां सगळे सपोर्ट केले कडेन तुमकां सगळ्यांचें हांव प्रत्येकाचें ना सगळ्या आशिल्ल्या काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. गेल्लीं 21 वर्सां तुमी म्हाका झेलतात आनी गेल्ली म्हजी 3.5 वर्सांच्या नगराध्यक्ष पदार तुमीय ते म्हाका झेल्लो. सगळें हांवें बरें केलें तशें म्हणटा. थोड्यो कांय वायट गोश्टी जाल्यो आसतल्यो त्यो तुमी माफ करच्यो आनी तुमकां सगळ्यांक परत देव बरें करूं म्हणटा. झाडां लावप आनी झाडां जगोवप हातूंत जें मनशाक सूख आसा तें कोणाकूच आनी कसल्याच हातूंत मेळना. हांव सदां म्हणटा की आपलें झाड रोयिल्ल्या झाडाचो फ्रूट काडून खावप हातूंत मेंटल सॅटिस्फॅक्शन आसता. तूं आंबे खंयच्यानय पयशे दिवन हाड, कितेंय हाड, तें सूख तुका मेळना. आतांच आमी उलयताले की आमच्या भुरगेपणांत आमी फातर मारून तोरां काडटाले, फातर मारून बोरां काडटाले, फातर मारून वेगळे वेगळे जे फ्रूट काडटाले. आतां तुका आमी काल डायरेक्शन दिलां की सगळे कडेन चडशे कडेन बरी फ्रूट बॅरिंग ट्री लाया. एटलीस्ट कोणाकी खावपा मेळटलें. स्कुलान भुरगें वता जाल्यार दिसता जाल्यार एक आंबो फातर मारलो काडलो. पाडून किंवा फातर मारून फ्रूट काडून जो खाता तातूंत जें तुका सूख मेळटा तें तुवें जाल्यार 500 रुपयाचें आंबो हाडल्यार सुद्दां तुका सूख मेळना. हे आमचे भुरगेपणांतून. आनी म्हणून प्रायम मिनिस्टरान आव्हान केलां देशभर, एक पेड माँ के नाम. हे ताजें आव्हान अख्ख्या देशभरात चलता, चालू आसा. गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान ताज्याच धोरणाचेर मुखार वचून ताणें म्हटलां की सप्टेंबर 5 पर्यंत आमी टार्गेट दिलां 10 लाख झाडां गोंयांत. आनी ताजेर सुरवात केल्या 5000 झाडां पत्रादेवी टू पोळे नॅशनल हायवेचेर आमी काल जवळ जवळ 5000 झाडां प्लांट केल्लीं आसा. आनी हे नुवें फंक्शन हांवें मडगांव सिकेटी आनी नुवें फंक्शन केलें. झाडां बिडां सिस्टमॅटिकली हें केलां. त्या भायर भुरग्यांक आमी काल झाडां डिस्ट्रिब्यूटूय केल्या. आतां दामून सांगलां की भुरग्यांक झाडां दिता, ती झाडां दिवन घरा कडेन व्हरून पोटले बांदून दवरून कांय फायदो ना. तें झाड व्हरून प्रत्येकान संकल्प करपा जाय, एक झाड आपूण रोयतलो, एक पेड माँ के नाम. आनी तें झाड वाडटा
हे पळोवपाक तुमची जबाबदारी, कारण झाडां शिवाय पर्याय ना. एनवायरमेंट बरो आसलो, आमचो सैमाचें निसर्गाचें जर वरदान गोंयाक आसा तें जर आमी सांबाळून दवरलें जाल्यार आमकां कसलोच भंय ना. आमचो लायफ बरो वतलो, भुरग्यांचो लायफ बरो वतलो आनी भुरग्याच्या हातांत आसा जबाबदारी मुखार सांबाळपाची. म्हणून हांव सगळ्या कडेन मागता की आज हो कार्यक्रम जो आमी घडोवन हाडला हाजे पासून भुरग्यांनी सगळ्यांनी महत्व दिवचें ट्री प्लांटेशनाक. घरा कडेन कोणी झाड मारता जाल्यार ताका सांगा झाड मारनाका, झाड मारप बरें न्ही, झाड सांबाळून दवरप गरजेचें. आमी सुद्दां झाड वाडलें जाल्यार ट्रीम करतात, मुळा सकट मारपाक वचना. आणि म्हणून परत एकदा हांव बाब दामू शिरोडकार आनी ताचे सगळ्या कार्यकर्त्यांचे अभिनंदन करता की ह्या सिनियर सिटीजनाच्या घाटनाक हो कार्यक्रम तांणी घडोवन हाडलो म्हणून. आनी तुमकां सगळ्यांक तुमी सगळे आयले कार्यक्रम सोपयलो, पण तुमकां सगळ्यांक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद, जय गोवा. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.